कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण दमदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वासप तो ओळ श्रेष्ठ यसक आनी ताच्या संगात्यांनी दमदूताक भितर हाडले आनी सानेद्रीन साबे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ यसकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हूण तुमकां कडक ताकीद दिली, पूण तुमी तुमची शिकोवन आख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या आनी त्या मनशाच्या रगतांक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तो व्हड पेद्रून आनी दमदूतांनी जवाब दिली, आमी देवाक कालजायचे मनशाक न्हय. तुमी कुर्सार उमकळावन जिवेशी मारल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इज्रायल परचेन जिनी बदलूंक आनी तांच्या पदकाचे बोक्सांनी जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्रत्मो सुसाक्ष आपणाक काल जातेल्या सोमेस्तांक देवान होस्स पवित्रत्मो दिला. हे आयकून सानेद्रीन सभेचे सांदे रागार इतले उसामळ जाले, दमदूतांक जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचे उतर हे थोड्यास दिसा आदी पास्कसो संभ्रम आमी वडदाबाज्यान संभ्रमलो आनी ह्या पास्कसो संभ्रम प्रत्येकदा जावन आलेलुया सोनवाराची रातीची ती लितुर्जी देवस्तुती एक विशेश लितुर्जी आनी इंग्लिशान म्हणटात ताका मदर ऑफ ऑल विजिल्स म्हळ्यार तंतु जैत्यो संगती आमी एक आचरण करून जैत्यो संगतीचो उगडास आमी परतून परतून आमी काडटात आनी तंतून विशेश जावन एक संभ्रम आमी संभ्रमता म्हळ्यार ती पासकाची मेनाची वात पेटोवची. तुमी जर आलेल्याच्या सोनवाराच्या दिसा मिसा गेला तर भायर इगर्जे भायर तो उजो पेटोवन थंयसर ही मेनाची वात पेटयतात आनी थंयसर याजक एक विशेश रितीन थंयसर त्या मेनाच्या वातीचेर गुर्त काडटा. तुमी पळयलाय न्हय या, पूण त्या दिसा जावन पुरो भायर आसून सारकें आमकां दिसना कितें करता कितें म्हणटात याजक ते आमकां आयकना जावं पुरो. पूण त्या दिसा याजक एक कुर्साचो गुर्त काडन आनी तांतू खंयचे वरस आज थंय बरयलो जावं पुरो 2019 वरस हासो एक गुर्त काडन तो ही उतरां म्हणटा. कसली उतरां? क्रिस्त काळ आनी आज, अरंभ आनी अंत, आल्फा आनी ओमेघा, सर्व काळ आनी शेकडे ताचेस,
तकास महिमा आणि राजपदवी ससनाच्या ससनाक आमेन परतून आमंदा क्रिस्त काळ आणि आज अरंभ आणि अंत आल्फा आणि ओमेगा सर्व काळ आणि शेकडे ताचेस तकास महिमा आणि राजपदवी ससच्या ससनाक आमेन भाऊ बहिणीनो जर ही उतरां आम्ही आमच्या जिवितांत नियाळल्यां तर कितें आमकां समजता ही उतरां म्हणटात जेजू क्रिस्त सर्व सर्ग संसाराचो अधिकारी राय आनी ताच्या की वरतो राय अधिकारी ह्या संसारांत सर्गान कोणूच ना सर अधिकार जेजू तावंस सर्व अधिकार जेजू थंयस आनी सर अधिकार जेजू वरवीस तो अरंभ आनी तोच अंत आमी जस्ट ह्या अरंभ आनी अंत मुखार पाशा जमचे आमी यात्रीक ते देखून मोगाच्या भावनान भयणो जर हो जेजू आमच्या जिवितासो राय आमी कर्ण घेता तर जर ह्या जेजूक आमच्या जिवितासो अधिकार ताका आमी समर्पित केला तर खंडी जावन आमकां त्या जेजू थंय सासनीक जिवीत लाभता ते साईच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें कित्याक तो जो कोण सर्गींत हांवें देंवलेलो तो वर्तो जावन आसा जो कोण ह्या संवसाराचो तो ह्या संवसाराचो मनीस जावन आसा आनी जो कोण संवसारांत सर्गांत हांवें देंवलेलो ताचें उलोवणें ताचें करणें सगळें त्या सर्गाचें दैवीकपणाचें आनी जो कोण ह्या संवसारांत उबजल्लो ह्या व्यक्तीची योचना आलोचना ह्या कर्ण्यो उलोवणें सगळें ह्या संवसारांचे उबजलें जावन आसा ते देखून मोगाच्या भावनान बिंदू हें सत आमी जाणव सत कितें की म्हळ्यार आमचो जेजू तो जावन आसा क्रिस्त आनी तो जावन आसा आमचो राय सर्गा संवसाराचो आनी अधिकार सगळो अधिकार ताच्या हातांत देवा बापान दिला हें सत आमी जाणव हें आमी पातयेता पूण सवाल ही की आमी हे सत जाणा जावन आमचे हे संवसारी जिवीत कितले ह्या सर्गा संवसाराच्या धनियाक आमी समर्पित केला कितले ह्या सर्गा संवसाराच्या धनियाचो पाटलाव आमी करता हे सवाल आमी आमकां साज विचार करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार जर आमी जेजूक आमच्या जिवितासो धनी आनी राय म्हूण आमी वळखला तर आमी खंडीत जावन आमी आमचे जिवीत ताका संपूर्ण रितीन समर्पित करूंक जाय आनी जेन्ना आमी आमचे जिवीत समर्पित करता तेन्ना आमी ताच्या खुशे प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या साली प्रमाणे ताच्या ताणे दाखयले वाटेन आमी चलतल्या आनी तें जावन आसा जावंक जाय आमचें जिवीत भाऊ भयणी न्हू म्हज्या जिवितांत प्रथम स्थान कोणाक दिलां ह्या प्रायोरिटी म्हणटा हांव ह्या संवसाराच्या वस्तूंक की ह्या जो कोण आमी वळखत हांव जेजू क्रिस्त आमचो राय धनी अधिकारी ताका आमी समर्पित केला काय शुभ वर्तमानांत आमी आयकले जो कोण वयर धांवन आयला तो सगळा प्रास व्हरतो तो जो कोण सर्गी धांवन आयला तो सगळा प्रास व्हरतो आनी ह्या देवाक आमी समर्पित करूंक जाय आमचे जिवीत आनी हे सत मोगाच्या भावनेन भयणो जेन्ना गाब्रियल बडवो मोरी एक इज भियाडले तेन्ना ताणें सांगलें कितें तो वर्तो जातलो आनी महोन्नता देवाचो पूत म्हूण ताका वळखतालें तो वर्तो जातलो आनी महोन्नत देवाचो पूत म्हूण ताका वळखतालें आनी हे सत हे दैवीकपण जेजून ताच्या कर्ण्यांनी उतरांनी ह्या संवसारांत आसतना दाखोवन दिलें कशें पिडेस्तांक गुणकर जे कितें आमी बाळूक जेजूच्या नोवेना म्हणटा पिडेस्तांक गुणकर ताका दैवीक वयस म्हूण ताका नांवडलें नारायणाक शिकयलो तो मेस्त्री म्हूण नांवडलो आनी अशें जायते आजापां बरेंपण कर्ण ह्या संवसारांत ताणें ताचें दैवीकपण ह्या संवसारांत परगट केलें आनी तें दैवीकपण त्या शिसांक ताबोर दोंगरार तांकां पळोवंक मेळ्ळें आनी आतां आमी जे कितें आमी संभ्रमता पास्काचो संभ्रम कितें जेजू पुनर्जीव जेजूचें पुनर्जिवनपणाचो संभ्रम आमी संभ्रमता तेय जेजूच्या दैवीकपणाचो एक घुर्त आनी प्रमुख घुर्त तर मोगाच्या भावनेन भयणीनो त्या जेजूक तुज्या जिविताचे संपूर्ण समर्पित केला गी त्या जेजूक तुज्या जिविताचे सगळ्या वय सगळ्या प्रास
पयलो स्थान तुज्या जिवितांत दिलां की मिसाचें बलिदान आमी संभ्रमत आसतना याजक तो हुंडो आनी काल सुकलो ही उतरां म्हणटा त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्नाच्या एकपणांत सर पदवीधरा बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सस्ताच्या सस्ताक ही उतरां कितें म्हणटात आमचे हर एकल्याचे जिवीत त्याच जेजू वरवीं अरम जाता त्याच जेजू संगता ते जियेता आमी आनी त्याच जेजू थंय ते आकार जाता ते देखून आमचे हर एकल्याचे जिवीत जेजू वरवीं जेजू थंय जेजू संगता ते आसूंक जाय ते जियोंक जाय तेन्ना मात्र आमी जेजूचे जिवीत आमचे कन घेतले हांव आनी ताचे खरें शिस्त जातले हांव शुभर्तमनान ताईचे शुभर्तमने आयकले जर आमी त्या सर्गींच्या राजाच्यो त्यो आलोचन्यो आनी कर्ण्यो आमच्या जिवितांत आमी हाडूंक जाय तर आमी दैवीकपणाचें जिवीत आमी जिवूंक जाय मनशापणाचें आलोचन्यो ह्या मनशा ह्या संवसाराच्यो पूण आमी जेजूची शिस्त जाले देखून देवाची भुरगीं जाले देखून आमच्यो आलोचन्यो आमच्यो कर्ण्यो आमचे उलोवणें ते सर्गींचे उलोवणे सर्गींचे आलोचने जायचे बऱ्यो आलोचन्यो बऱ्यो कर्ण्यो बरें जिवीत आमी जिवूंक जाय तर मोगाच्या बोनान बिनिनो आमचे जिवीत जेजू थंय जेजू वरवीं जेजू सांगात आमी जिवंक आमी प्रयत्न करया ताका आमच्या जिवितसो अधिकारी राई आनी सुमिमानी वळखून घेवन ताच्या पावलान आमी सरल्या तर खंडी जावन आमी तेचे खरें शिस्त जावंक पावतल्या तर तीस कृपा तो सर्वेस्प देव आमकां फवो करून दिवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी खालतेपणी मागया बालका वंदन तुका बेसाव आमचे गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दोबो बेसाव आमचे गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदा